संस्कृताय आमची बंगाराची संस्कृताय आमची बंगाराची संस्कृताय आमची गोंयकाराची संस्कृताय आमची बंगाराची इश्टानो तांबडी रगत माती आमची गोंयकाराची तांबडी रगत माती आमची गोंयकाराची फळ पिकां सोयबाची देवान ती फावो केल्ली खरेंच ग्रेस्कायेन भरलेलीच सगळ्यांक तुमकां ही साज आवडटा आनी सगळ्यांक माई मोगाचो येवकार दिता. Okay, he's gonna sing with one voice now. Songli goga putun mun amka naka mopa songli goga putun mun amka naka mopa. We have to rise and we have to fight. We have to unite before we lose our right. We have to rise and we have to fight. Sai amka songlan sai Damoli airport amka sai naka Mama airport amka naka sokli modat Sai amka songlan sai Damoli airport amka sai naka Mama airport amka naka Mama shaloka te fodoitan Zomintan chidi baina quintan Purwazali samarleretan chetais Wematola nawan ketsotan Sai amka songlan sai Damoli airport amka sai naka Mama airport amka naka Damoli landmonan fodoitan Mabachi gorozaza moshi saktan Damoli iklozango mola asam Anglo mandam salan basu kurozata Sai amka songlan sai Damoli airport amka sai naka Mama airport amka naka. देव तुमकां सगळ्यांक बरी सांज दिवं. आज जे आमी हांगा वत खाता ते बऱ्या गोश्टी खातीर वत खाता कारण सरकाराक दाखोवन दिवंक जाय की आमी एकठांय आसा आनी आमचें जें म्हणणें तें आमी सगळे एक जावन हें म्हणणें सरकाराच्या कानार घालपाची गरज आसा. मोपा जो मुद्दो आहा तो मोपा मुद्दो उत्तर गोंय आनी दक्षिण गोंयचो मुद्दो न्हय. खंय तरी एक दाखोवपाचो प्रयत्न चालू आसा की मोपा हो दक्षिण गोंयचोच मुद्दो म्हणून हो गोंयचो मुद्दो जो मुद्दो गोंयच्या आयडेंटिटीक लागता आनी म्हणून आमी हांगा सांगल्या हांगा आमचे लोक आहा मानेस्ता जाणी हाचेर अभ्यास केल्लो आहा तांकां तुमच्या मदीं रावन कितें सांगपाची गरज आसा हें जें म्हणणें आहा तें लोकां मदीं पावोवपाची गरज आसा. तेन्ना हांव आनी चड वेळ घेना. जायतीं गितां जालीं म्हणल्यार एक गिताचो आजून दिसाक सगळ्यांक उगडास वता तो जावन आसा बाब आमचो सर्गेस्त उल्हास भुंयाचेर. जेन्ना उल्लो मारलो जेन्ना आमी उल्लो मारलो तेन्ना तुमी रावले उबे. हे साद्दा आमच्या कानात ओपिनियन पोलाक तेन्ना आनी आतां फादर एरविनान हो उलो मारलो तेन्ना सगळे आमचे
साऊथ गोवा लोकांक एकठांय जावन तेंको दिवपाक की गोवन्स ओन्ली फॉर दाबोली हे मुवमेंटाक फुडो करूंक आमी हाजीर जाल्या. हो लोहिया मैदान तो एक फ्रिडम फायटर आनी हांव येता दुसऱ्या गांवांत जो आमचो फादर ऑफ गोवन नॅशनलिजम ही बी गोंयना आनी आमचो सर्गेस्त भाव मातानी सालदाना जल्माचो गांव कांसावले पयली भाव म्हणटा तो फादर एरिवेट मुखार सरला कित्याक जाय म्हणणे हा टिचर्स आर टू टीच अँड प्रिचर्स आर टू प्रीच टू सेंड पीपल टू हेवन. म्हणल्यार आज फादर जो मुखार जाला येला मुवमेंट मुखार म्हणून कित्याक लिडर्स ऑफ टुडे आर बिकम डीलर्स. फकत लँड डिलींग जाता आमचे कल्चर डिलींग जाता सगळ्यांनी. I call upon the new blood of new elected members. हे परिवर्तन पड जाला ते कितले आमी गांव बाबा पांय सोरोवन आमी मातानी बाबा फाटी रावन आमी तेका बीजेपी घातला न्हू येसले करूंक. हो परिवर्तन जाला की जाती काती धर्म नासतना सगळ्यांनी परिवर्तन हो वांटो घेतला पूण हे आमकां आज आजी जावपाक पडला कित्याक आमचे आयकोंक येनासतना आनी हे स्वता आड वयता कित्याक बाब मातांनी सदांच झुजतालो हे मोपाक जावं हे शेअर्स भायर उडोवपाक जावं तो आमचो स्पेशल स्टेटस मागपाक. आनी जेन्ना तो भितर सरलो हे कंडिशन तेणें पयले घातले आनी आमी तेका कितें दिलो हे पयलीं केन्नाच जावंच ना. भाव भयणी तो आमचो सर्गेस्त बाब मातांनी कितेंय तर फुडें वचतलो चिंतून करतालो आनी तें जर तो कन्विन्स जालो जाल्यार तें तर फुडें तें इट टू इट्स लॉजिकल कंक्लुजन तें जालें सो तो केन्नाच तो फाटीं घेनासलो. आनी तेजे क्लोज इश्ट आहले फादर एरिवेट जावं आमचो गोंयचो रामोणकराचो भाव आग्नेल रॉड्रिगीस जावं मुजेशी तो सदांच कितें सुटावे करून आमकां सांगतालो. 19 तारीख मार्चाचे हांवें तेका ऑफिसांत बसून निमाणी चीट बरोवन घेतली की आमचो कोंकण रेल्वे एक गेट बंद करून आमचे सगळे शेतकारी भावाचे सगळे बंद उडयला. एक मिशनरी व्हरप जायना गोरवां व्हरप जायना लोकांक आसपास वचोंक जायना म्हणून ही जावन आसा तेजी लिमणी चीट सीएमान. तेज्या उपरांत तेणें केन्नाच म्हणूंक ना की तो मोपाय आनी दाबोली एग्री जालो म्हूण केन्नाच म्हणूंक जावंक शकना. Unless the oath of secrecy prevented him from telling it to us. म्हाका दिसना हो सोपूत कोण घेतला तो सोपूत म्हणून जावं तें आमकां तेणें कोणीच करूंक ना. मोगाळ भाव म्हणे तो दाबोली पुर्तुगेजान बांदून हाडला तेची मोद उगडात करून आमच्या गोंयकार भावान बांदून हाडला ते उगड सुपरवायज करना. सारकें मोदें आहा मोदें 4 लेन आहा तेका इन्फ्रास्ट्रक्चर ती वर्णापुरीसून पावता थिंगासून साडा ते मुखार पूण पोर्टाक तेंकोवपाक तें जायना ते कडेन आनी 6 लेन मारूंक मोपासून काणकोण कशें बांदताले. वॉच पॉयंट 4 लेन आहा तो वर्णापुरीसून पोर्टाक तेंकोवपाक ते कडेन जायना. वेर्ना इंडस्ट्रियल स्टेट एकूच स्टेट आहा थंय फार्मास्युटिकल्स आहा कोल्ड चेन म्हूण एक्सपोर्ट करपाक ते एअरपोर्टाक वयता. आतां सगळे सांगतात की मोबायल घाले हो हब एरोनॉटिकल हब हे हब ते हब आमी पयला कसले हब पडिल्ले गोंय आयल्या ते IT हब ऑफ आमचो गेलो IT मिनिस्टर दोनापावल जालो गेलो. लुइजिनाचो फूड प्रोसेसिंग हब गेलो. वेळी आनी कसलो कॅनिंग हब गेलो. हे सगळे हब जाले पाब कांय येवंक ना. आनी ते उलयतात इमॅजिनरी एरोनॉटिकल हब. आमचे 4 इंजिनियरींग कॉलेज आहा गोंयांत एक पूण सीट आहा एरोनॉटिकल इंजिनियरिंगाक. एरोनॉटिकल टेक्निशियन आहात हो सगळो लोक खंयचो येतलो. इतलेंच न्हू
दाबोली मळबा भयणीचो सुवात भरपूर आसात म्हळ्यार आमच्या सगळे गव्हर्मेंटाक पांय लागनात कॉनेलाचेर ते गोट बसल्यात आनी ते नेवी कडेन एक बसून एक बरी भासाभास करूंक तयार ना तुमकां कोण गोमन आसलें हे दाबोली एअरपोर्टाक 7 होल गोल्फ कोर्स आहा हिंगा पत्रकार आहा जातले तुमी तो इनॉग्रेशन गेला जाल्यार पयला की ना हांव म्हणा 2 फुटबॉल ग्राउंड आहा आनी फ्लॅट आहा आमी म्हणटा कितें तुमी तुमचो इंडिपेंडंट एअर स्ट्रीप करात थिंगा आनी वता तो लँड आमकां सिव्हिलियन एअरपोर्ट करूंक दियात तुके तो गरीब दोंगर आनी शेतकारी लोकां मोवपाचो जमीन व्हरोन मोवपा दुसरो एअरपोर्ट करपाक 2 आमचे आर्म्ड फोर्सिसांचे स्कॅम जाल्या एक वेस्टलँड चॉपर ऑफ द एअरफोर्स आनी दुसरो अदर स्कॅम ऑफ मिलिटरी और तिसरो स्कॅम म्हणटा तो गोंयचो नेवीचो इनडिसिप्लिन नेवी सॉरी टू से दॅट Cavelosi illegal guest houses, golf course in an airport, 2 football ground in an airport, female, sogale land, disti potta title for security reasons. Suraveli, female, Bat Islands, danger dollar island, sogale, ekide sogale real estate scam. Jaka hinge settle zapale. Hinga to IT specialist आहा जाल्यार तुम्ही एक ITI घालात सब रेजिस्ट्रारा कडेन मुर्मुगांव तालुका कितले पण लँड त्या नेवी ऑफिसरांक घेतला ते गोंयांत दुसरें ITI घालात RTO वास्को कितले व्हेकल्स सेकंड हँड व्हेकल्स दुसरे घेतल्या ते हिंगा फकत गोंयांत तांकां एन्जॉयमेंट पोस्टींग मागून घेतात आतां इतलें म्हणून जेन्ना रक्षा मंत्री आयलो AK एंटनी चीफ एडमायरल जोशी गोंया आयलो तेमी एक होप दिलो की लेट्स टॉक इट ओवर एक्रॉस द टेबल हांव मागता आमचे कमिटी आनी फादराक एक नवो प्रयत्न करया आनी जाता तितले आमी फ्लॅग ऑफिसर ऑफ INS हांसा कमांडिंग ऑफिसर AK एंटनी डिफेन्स मिनिस्टर प्रायम मिनिस्टराक एक नई हे घाल्या की ask them to get rid of this luxurious living in that airport area, remove that golf course, remove those and give an extra strip. लोकांच्यान एक भाशेन रावत जाता बरेपणान नेवी एक सोदान म्हाका दिसता जेन्ना कार्लोस आल्मेदा आनी श्रीपाद नायक 4 वरां वले दाबोली पाट तेन्ना गोल्फ गेम चलताले म्हणून 4 वरांचे वल्ले फ्लायट टेक ऑफ जावपा आशिल्लो ना म्हळ्यार ते गोल्फ कोर्स गेम चलतालो तेजो देखून बंद जाले आतां इतलें सांगूंक सोदता 500 क्रोट्यो हे दाबोली एअरपोर्टाक घातला तो एक्सपांड जावपाक स्कोप कितलो आहा ते कांय पळोवप ना तो बेर्नाद कोस्ता एरिया ती पार्किंगां आसलेली ती दिगंबर कामतान दोग जाण आमदारांक आयकून ती नोटिफाय केली म्हणजे आतां कितें तिका दिश्टी पडटा घुसपट हें तेंचे मनांत आसलें की भायल्यान सगळ्या लोकांक दाखोवपाचें की दाबोली इज ओवरफ्लोईंग घुसपट कसलें पार्किंग ना कांय ना मोपा कितें इट्स नथिंग बट अनदर लँड स्कॅम 208 and so on every day लँड डील चालू आहा तिका सब रेजिस्ट्रारा कडेन ते तुका सगळी म्हायती दितले आनी हे एक्सपांड करपाक हे नेवी बरेपण मागून आमी हे नेवी कडेन मिनिस्टराक घालून नवो प्रयत्न करया कित्याक एनिवे दोतोर कोरियान पॉयंट सिस्टमॅटिकली मांडल्या तत्वांनी मांडल्या एकूच गोष्ट की स्पीकर जे आसा ते 5 ते 7 मिनटांनी कन्क्लूड करचे कित्याक म्हाका दिसता एक 12 सुमार स्पीकर आहा 10-12 स्पीकर आहा आतां आमचो दुसरो स्पीकर येता जॉर्ज बाब फर्नांडीस टॅक्सी असोसिएशनाचो प्रेसिडेंट आहा आनी ताचें काम ताच्या सेक्टरान गव्हर्मेंटाक तर कितें करूंक जाय डेव्हलपमेंट मोपाकारांक कितें करूंक जाय जाल्यार ज्यो इंडस्ट्री थंयसर आहा
ताका गव्हर्मेंटान सपोर्ट करचो. शेतकामत जे आहा ताका सपोर्ट करचो. बाट घेतला मरे तुमी मोपाक लँड घेतला बरें ना. कामली सारखे खूब लोक आसा थंयसर शेतकामत. डेव्हलप द फार्मर्स बिचा ओवर देर. आमकां ते ट्रकवाल्यांचे नाजाल्यार बेळगांवकारांचे पांयां पडप पडचें ना ते टोमाटां खावपाक मारगेलेली. डेव्हलप द फार्मर्स ओवर देर. Constructing industries, I mean buildings and building airport doesn't help anything like that. फकत बिल्डिंगच बांदली ना. म्हजें एक तर घर आहा आनी हांव डेव्हलप करता. म्हाका दिसता म्हजें घर धाकटें आहा, ताका 2 रूम वाडयता हांव. ताका टॉयलेट आहा तो मॉडिफाय करता हांव. ताचे बॅल्कनी वाडयता. तें घर नेटयता. दाबोलीचो एक जर जागो आहा तो नेटोवया. सेंट्रली लोकेटेड आहा तो. जाता जाल्यार नॅवेकूय काडून भायर मारया. तेजे पांयचे बाट न्हू. हॅलो, जॉर्ज बाबान आपले मुद्दे मांडल्या. टुरिझम पॉलिसीन जे देफेत आणि जे देफेत तांच्या धंद्याक बांदता ते जे सरकार सारखे करू शकना, ते सरकार मोपा हाडून कितें लोकांचे बरें करतले हो ताचो प्रश्न. सांगपाचें म्हळ्यार ताणें एक मुद्दो मांडलो की मुख्यमंत्र्याक एक अशें दिश्टी पडना काय म्हणून. पूण म्हाका एक लक्षांत येता, एक म्हण निदिल्ल्याक जागो करूंक येता पूण सवंग करतल्याक. आज परत एकदा आनी एक मिटींग जाली नॅशनल हायवेची. अशेच लोक गोंयकार भायर सरले, हांगा येयले, ओपोज केलो. आज परत एकदा आमी आज गोंयकार हांगा उपस्थित जाल्या ह्या मोपाक विरोध करपाक. म्हाका दिसता सरकार खंयचेय येवं तांकां फक्त गोंयकारांक रस्त्यार हाडपाचें तेंच्यांनी एक अजेंडा आसतलो तांचो. जेन्ना ते आपले व्हडले अजेंडा काडटा भायर तेन्ना तेंचे मेन अजेंडा होच आसतलो आपूण निवड आपली सत्ता येयली की लोकांक रस्त्यार हाडपाचें. आनी ते परत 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 प्रत्येक इश्यूचेर आमकां रस्त्यार हाडटा. पूण हे खंय तरी थांबयतले जाल्यार आमी गोंयकारांनी जागे जावंक जाय. आमी गोंयकारांनी चिंतूंक जाय की असले फुडारी आमकां जाय काय नाका हे आमी चिंतूंक जाय. आनी आमचें जे मिशन आसा, आमचो जो डेव्हलपमेंट आसा तो आमी गोंयकार ठरयतले. हे खुर्चेर बसून आमकां सांगूंक शकचे ना की तुमचो डेव्हलपमेंट कितें तो. म्हाका भाव भयणानो, हांव तुमकां एकूच सांगता, आज गरज आसा व्हडलो. गोंयान जमीन आतां थोडीच उरलेली आसा. हे तुमकां धोक्याचो इशारो आसा की आज प्रत्येक गोंयकारांनी आज ठरोवंक जाय मेन मुद्दो आसा तो आमची जमीन वाचोवप. हे जे डेव्हलपमेंटाचे व्हडले प्रोजेक्ट हाडटा ते तुमच्या आमच्या बऱ्या खातीर न्ही. ते फक्त त्यांची बोल्सां भरपाक आनी ही जमीन आमची काबार करपाक. ही व्हडली स्कॅमां, जमनीची व्हडली स्कॅमां आसा. व्हडले इश्यू आसता. SEZ सारको आसात. हे मोपाचे सुद्दां जे आसा ते SEZचेच एक प्रकरण आसा. तर हांव तुमकां सांगूंक सोदता, मोपा जर येयलो जाल्यार आतां ऑलरेडी सगळ्यांनी सांगले जमनी ऑलरेडी थंय काबार जाल्ल्यो आसा. फक्त इंडियन्स न्ही, फक्त गोवन्स न्ही, ऑलरेडी फॉरेन जे इन्व्हेस्टर आसा ते थंय पाविल्ले आसा. तेन्ना साधू जावा गोंयकार भाव भयणानो, आज आमचें पॉप्युलेशन आमी कमी जाला. मायग्रंट हांगा वाडत आसा. आनी हेज्या फुडली पिळगी आमची आमी गोंयकार म्हणूंक शकतले काय ना हो आमी विचार करपाक जाय. आमी आमचें लायफ बरें जियेले, गोंयकार म्हणून अभिमानान आमी जगले. पूण फुडली पिळगी आमच्या कडेन दोळे अशे करून पळयता. खंय आसा तांकां जमीन, फुडें तांकां रावपा खातीर आमचें गोंय म्हणपा खातीर जमीन खंय आसा हो आमी विचार केन्ना करतले. जेन्ना सोंपतले तेन्ना आमी रस्त्यार येतले काय कितें हो विचार आमी आज करूंक जाय. आज आमी ठरवूंक जाय आमचे पयलो मुद्दो आसा तो आमची जमीन. ही माय भूंय आसा ती आमच्या कडेन तोंड वयर दोळे करून पळयता की आपले भुरगे येतले आनी आपल्याक वाचयतले. तेन्ना तुमी ह्या सरकाराच्या भूल थापांक बळी पडू नाकात. आज गव्हर्नमेंटान ही पॉलिसी केल्या डिवायड अँड रूल. प्रत्येक गांवान घराघरान झगडी लायल्या. प्रत्येक त्यांचे मातशें लक्षांत दवरचें न्ही. कारण तुम्ही गोंयच्या वोटिंगाचेर निवडून येता, ते भायले पयशे घेवन येता त्यांच्या वोटिंगाचेर न्ही. तर माझ्या गोंयकार भाव भयणांनो, तुमच्या लागीं मागता आज सगळीं भुरगीं बायलां दादले सगळे हांगा एकठांय जाल्या. होच एकवट आमी दवरूंक जाय. हेज्या फुडें जर आमी गोंय टिकयतले, गोंयकार पण टिकयतले जाल्यार आमचो एकवटाची गरज आसा. सगळे डिफरन्सीस पयस दवरुया. जातीचे, धर्माचे, जातीचे सगळे डिफरन्सीस पयस दवरून आमी एकठांय जावया गोंया खातीर आनी परत एकदा आमी फ्रीडम मुवमेंट आमी फुडें व्हरुया. देव बरें करूं.
तातूंत तो स्पेशल स्टेटस बरो गरजेचो तो तरी आमी बरो गोटी दवरता जाल्यार तोय गरजेचो खरेंच ती कोणें दुबावपा न्हू व्हेरी इम्पॉर्टंट इश्यू वी शूड फायट फॉर इट वी शूड गेट इट लायक ए चॉकलेट बट कितली कशी तेजेर विचार जावपा जाय सो हे दीत म्हणल्यार तेगे तरी जाग्यार पडले मोपाचे हे स्पेशल स्टेटाचे विचार केल्या म्हणजे चॉकलेट परत फ्रिजीक आयलो तेजी हे आतां आमी कितलें फटोवपाचें आनी हुच्यान धांवपाचें इश्टानो उलयता म्हणल्यार जायतें आहा आनी थोड्या वरान बेल जातलें आनी आय एम एलर्जीक टू बेल म्हणटच बेल पडसून उलयता म्हणल्यार तें सगळें वांटून जाय घेयलो कोण टॅक्निकलिटी उलयतलो फाटीं हांव टॅक्निकलिटी गांवांत उलोवन लोक बेजार जालो आसतलो 2 एअरपोर्टां मदीं डिस्टन्स मध्ये एक्सिडेंटाक कितें जाता तेंय हांव उलयलो हाय फ्लायींग लो फ्लायींग म्हूण आसता तेजेर कितें जाता तेंय हांव उलयलो आनी आज हांव इतलो लाकी आमचे मदें खंय तरी आसा हांव सांगूंक सोदना इंडियन एअरफोर्साचो यंग पायलट जाचो इश्ट ते फाटल्या चॉपरार मेल्लो रिसंटली काजार जाल्लो गोंय आसा हनीमुनाचेर आनी आमी दोगी बाराबर येयल्या आनी तो आयकता आनी तो म्हाका SMS धाडीत आसा 6 मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली हिंगा आहा 6 जाण राती गोवा न्यूजाचेर आय न्यूज दिल्लो एक्सपेक्टेड एटलिस्ट 3 म्हणून राती 12:30 दिल्लो तो रात लोकांक आचलो आसतलो संवसारभर 6 जाण आहा ही खुशालची गजाल हितून हांव सगळ्यांक पयलीं सांगपाक सोदता अपश्ट हात जोडून मागता चूक जाल जाल्यार अलिना बाय यू आर एंड सेकंड अवर्तन बाब you all are both together in a quite a higher position than the other four that we have to believe. Now in this I am not saying that you can go there and make magic for me or I am here to insult you or highlight you or meld म्हणून उलोवपा मेळ्ळें म्हणून आमचें नांव घेयलें आनी हिरो जावन गेलो ना a humble request madam and sir you a humble request bare minimum सामकी लिमणी वस्त let us talk उलोवपाक तरी सुरवात करूया देवी कडेन उलोवपाक सुरवात करूया in that your other fellow other 24 or 34 they will definitely get convinced if not getting convinced that is not your fault with your open heart and mind let's work with the open heart and open mind in front of everybody let us work together with that my friend I will conclude लिमणे एकूच सांगता लिमणे मोठल्या मोठ्या लोकांक सांगले ते अजूनही तुम्ही काहीच करूंक ना ते पहिले करचे त्या मॅनिफेस्टोचेर पळय कितें दिल्लें आपण कसलो निवडून येतरीच सरकार बारान येतरीच तो पयलो काम सोंपोवचो आनी मागीर मोपाचें उलोवचें गोंयच्या लोकांक जाय जाल्यार मागीर लोकांक चिंतून सरकाराक सांगचें बायलो भयणानो गोंयच्या राबणकारांचो एकूट म्हणून आमचो हिंगा आतां पोस्टर आहा पण आज हांव म्हणूंक सोदतां ज्या गोंयच्या राबणकारांचो एकूट तोच गोंयच्या राखणकारांचो एकूट जो गोंयच्या राबणकारांचो एकूट आहा तो गोंयचो राखणकारांचो एकूट हें समजचें कारण ज्या गोंयच्या राबणकारांचो एकवटाचो पाय सोंपलेलो मातांनी सांगताना जावन आसलो गोंयचो राखणदार आणि त्याच्या पावलांनी आज आम्ही राबणकार फुडें चलताय जे तेणे मार्गदर्शन दिल्ले ते अजून आम्ही ते फुडें व्हरताय आणि बाब मातांनी सांगताना केन्नाच सांगूंक ना मोपा एअरपोर्ट जाय म्हणून जेन्ना बाब मातांनी सांगताना तो सदांच निशाद आसलो एअरपोर्ट बोग आमकां नाका म्हणून फकत एकूच दाबोळचो एअरपोर्ट पुरो म्हणून बाळानो भयणानो जेन्ना हो एअरपोर्ट हिंदुस्थानांनी बांदूंक ना इंडियेच्या सरकारान बांदूंक ना दाबोळी एअरपोर्ट बांदलेलो पोर्तुगेज सरकारान आनी तो बांदलेलो सिव्हिलन लोकां खातीर आनी तो जेन्ना सगळे आमी चिंतले दुसरे सुवातेर हांव सांगूंक सोदता त्याच पठाराचेर आमचे थोडे धनगर भाव आहात आता धनगर भाव आसल्या कारण तांकां न्हू चड शिकोवंक ना थंयसर स्कुलां बीन ना तेका लागून ते शिकोवंक ना पूण सरकारान जी फटवणूक केल्या पळय ती खंयचे भशेन ती सांगता फकत लोकांक
नोटिशी काढल्यात सेक्शन 6, सेक्शन 9, 10 and 12 लेटर काढपाचे. तुम्ही येवपाचे तुमचे कितें मडगांवचो तो वेनासिया फुतारलो म्हणून त्याच्या लागीं गेले आमी आनी हांव वचना फुडें तो म्हणलो कितें तर म्हटलें ते धनगरांचे पळय तुवें नोटीस काडल्या तुमची घरां आनी ते गायींचे गोठे काडटा म्हणून आनी काडपाक नोटिशी दिल्या तुवें आनी तूं सांगता तांकां तुमकां कितें तें जाय तें सांगात. तुका सरकारान कितें सांगलां तूं कितें दिवपाक जाय म्हणून शेतकऱ्यांक तर तुकाच कांय खबर ना जाल्यार तूं कितें दितलो तांकां. ताका लागून म्हाका तेणी डायरेक्ट सांगलें तूं म्हणालो हायकोर्टान वयताय आनी मिटिंग्यो घेताय कितें कितें खूब करताय म्हणलो हेजिटेशन. तेन्ना तुका रूल बीन कितें खबर आसूंक जाय. तूं जर धनगरा सायडीन तूं प्रश्न मांडटलो जाल्यार धनगराची पयलीं नो ऑब्जेक्शन पावर ऑफ अटॉर्नी घे आनी यो नाल्यार तुका प्रश्न मांडपाक हांगा परमिशन ना. हेचो अर्थ परत दादागिरी. जशी पर्रीकर दादागिरी करता ते कशें ह्यो करता. दोगांयनी दादागिरी चलयल्या आनी सगळ्या शेतकऱ्यांक सोंपोवपाक उठयल्या. आता दुसरो प्रश्न हांव घेता. फाटल्या दिसांनी आमचो पेडण्याचो भाटकार वासुदेव देशप्रभू जो नगराध्यक्ष आहा तो तेका खंयच्यान कितें म्हणटात तशी दुर्बुद्धी सुचली म्हाका खबर ना पूण डिबेट घेवपाक रेडी जालो प्रुडंट मिडियान लायव्ह टेलिकास्ट हेचे एसेंब्लीचे ब्रेक ओवर आसले पळय तेन्ना तो उलयता कितें की कोण हेजिटेशन करचो ना कोण मरचो ना. एअरपोर्ट आमचो पळय भाई म्हणटा ते पर्रीकराक खंय भाई आमचो कितें एकदां मनान धरलें खंय काय कटलोच आनी चडान चड खंय जागे वयता पळय तो तेचो हा खंय. पूण हांव म्हणटा कितें हांव हेका सगळें सांगून दिवंक ना. हो म्हणटा जागो जर हेचो हा जाल्यार हांव म्हणटा कितें हे पळय जल्माक येयल्या पळय तेन्ना 1 and 14 फॉर्म कितें आवयच्या पोटानसून घेवनूच येयल्ले कितें काय हाडूंक नासलें जाल्यार हांवें ताका उलोवन दाखोवंक ना. पूण हांव सांगूंक सोदता की हे पळय भाटकार आहात तशेंच आनीकूय भाटकार आहात व्हडले व्हडले ते भाटकार न्हू ते जेन्ना पोर्तुगीजांचें सरकार आसलें त्या टायमाचेर पोर्तुगीजांचे मनाय ते मनाय जेन्ना पोर्तुगीज आसले पळय सरकार तेन्ना हेंकां ते मनायपण करपाक दवरलेले की आमचे पळय जाणटे आसले तेंच्या कडल्यान तेंच्यांनी तो फोर म्हटल्यार कितें ते जमनीचे कितें आमी ते फारीक करताले पळय तो फारीक केल्लो व्हरान तेंच्यांनी पोर्तुगीजांक दिवप हे तशें मनाय आसले ते. तेका लागून आमच्या जाणट्यांक चड शिकनासल्या कारणान कांय खबर ना. जे पयशे व्हरपाक येता पळय तेच आमचे भाटकार अशें म्हणून चुकीची समज करून आमी तांकां भाटकार केले ते आमच्या तकलेर बसोन आतां तेंचे फकत 1 and 14 फॉर्मांचेर नांव हा म्हणून ते पयशे घेवपाक फुडें आहा. फुल्ल टोटल जमनीचेर पोजिशन आमच्या शेतकऱ्यांचे आहा. आनी सगळ्यात मोठो प्रूफ म्हटल्यार फाटल्या दिसांनी पळय पार्सेकारूय व्हडल्या नावाज करतालो की आमी एअरपोर्ट करतलेच म्हणून जाल्यार तो म्हणटालो एके भाशेन की 1 and 14 फॉर्म 1/14 उतारो म्हटल्यार म्हणटा तो पुरेसो म्हणटा हे ना तेंचे कडेन पुरावो न्हू तो. म्हणून हांव सांगूंक सोदता असल्या भाटकारांक की बाबा रे तुमी जर भाटकार जाल्यार तुमचेशीन कितें आहा तें हाडात नाजाल्यार आमच्या जाणट्यांनी 1801 सगळे सेल्डीड करून विकत्यो घेतलेले आहात जमनी आनी जे पळय तुमी 1 and 14 फॉर्म चुकीचे म्हटल्यार हे मामलेदार कलेक्टर हा पळय तेंच्यांनी जे 1 and 14 फॉर्म चुकीचे दिल्ल्या कारणान सगळ्या लोकांची नांवां घातल्यात भितर. जेणेन कोणीन पर्चेसिंग केला जेणेन कोणीन सेल्डीड केला तेंची नांवां नात. हेचो अर्थ आता जे मोपाचे चल्ला कितें पळय ते मोपा जमीन विकत घेतल्या एकट्यान जमनी आसा दुसऱ्या लोकांच्यो आनी तेजे पयशे दिता दुसऱ्यांकूच. आनी तेतून मोठी व्हडली गोष्ट म्हटल्यार सगळ्यांचे चेक जितले काडल्या पळय ते सगळे लोक 14-15 वर्सां पयलीं मेल्यात आनी मेल्ल्या लोकांक चेक काडल्यात तेंच्यांनी. आता मेल्ल्या लोकांक चेक जर घेतलो जाल्यार ते शक्य ना न्हू म्हणजे आमी घेवं शकना कित्याक बाकी आनी ताका जाय ते मांडणी आहा ती सगळे देंवन. ताका लागून हांव प्रत्येकाक सांगूंक सोदता की खंयचेय सरकार आसूं तेंचे प्लॅनिंग आहा दिसता की 50 वर्सां जर आमी हे भाशेन वावरले जाल्यार सगळ्या गोरगरिबांक सगळ्या हेका काबार करून आमी आमचेर मात जातली म्हणून 50 वर्सां ते आतां आमचेर मात करून हे करपाक सोदता. ताका लागून बहुजन समाज सोंपोवंक दिवया नाका. आमी सगळे गोंयकार एक जावयात आनी एक जावन आमी झुजयात आनी ताका लागून सगळ्या लोकांचो आमकां सपोर्ट जाय.
आनी आमी मोपा जावपाक दिवयात नाका दाबोळी एकूच दवरया आनी तोच आमकां पुरो आनी म्हाका 2 उतरां उरोवंक दिल्ल्या बद्दल हांव देव बरो म्हणटा. मोल घेतल्यार निवडून येतात तांग्याक खंय थंय 45,000 10,000 मत घेवन निवडून येतात. कोण सांगता बीजेपीचे 9 मिनिस्टर घेयात आज तितले 9 मिनिस्टर बीजेपीचे 12 मिनिस्टर आहात 2 ढवळीकर आनी 1 आवेर्तान बीजेपीचो न्ही. त्या सगळे 9 मिनिस्टरांनी टोटल कितली मत घेतल्यात 93,473. पयर कर्नाटका इलेक्शन जालें आमगे शेजारी कारवार थंय एक सतीश सैल म्हणटा इंडिपेंडंट बीजेपी आनी काँग्रेसीक हरोवन निवडून आयलो. ताणी कितली मत घेतली 80,727. सो एंटायर बीजेपी मंत्रिमंडळ इज इक्वलंट टू 1 इंडिपेंडंट MLA. ही भिरांत म्हणटा ते ही भिरांत खंय तांकां कितें जाय हांव वाचून दाखयता. 1000 एकर्स घेतल्यात 2000 एकर्स म्हणल्यार 80 लाख स्क्वेअर किलोमिटर्स 80 लाख मॅप 80 लाख मेत्र म्हणल्यार 8 स्क्वेअर किलोमिटर्स 8 स्क्वेअर किलोमिटर्स. पयरूच एक मिटिंगा अलिना बाईन सांगिल्लें गोंयांत डेव्हलपमेंट करपाची सगळीच जमीन 350 स्क्वेअर किलोमिटर्स आहात आनी तातूंतली 8 फक्त एअरपोर्टां वापरली. कित्याक वापरपाची ती? दुसरें ही जमीन आसा ती तुमकां संदीप बाबान सांगलें कांबळी की ती 35 रुपया घेतल्या. तुमी केन्नाय मोप गेल्यात थंय जमीन कितल्या मेळटी जे कोणे घेतल्या तांकां खबर आसा कितल्याक जमीन आसता रेट. थंय जमनीची रेट कमीत कमी 5,000 रुपया मेत्र आहा 5,000 रुपीज पर स्क्वेअर मीटर. आतां एक कोणी प्रायवेट एअरपोर्ट डेव्हलपर ताका समज 5,000 रुपया मेत्राची जमीन 35 रुपयांनी मेळ्ळी ताका तर ताका कितलो फायदो जातलो? ताका एअरपोर्ट बी कांय नाका ताका जमनीचेरूच फायदो जालो. 80 लाख स्क्वेअर किलोमिटर्स इंटू 5,000 करून फिगर काढात. 80 लाख इंटू 5,000 कितली जाता? 4,000 कोटी रुपया ताका ओव्हरनायट फायदो. ज्या दिसा ताका जमीन मेळ्ळी त्या दिसा ताजो 4,000 कोटी रुपया फायदो जालो. आता ताका 3,500 रुपयाचो एअरपोर्ट फ्री जावंक ना मागीर. सो ताका टेन्शन ना. सो दिस एअरपोर्ट इज अ मेगा लँड स्कॅम. आणि इतली ही जमीन घेतल्या ती जमीन